बालासोर सारकिल्ले रेल्वे अपघात परत जावचे न्ही हाचे खातीर सरकारान हाय स्पीड रेल्वेची वेग मर्यादा उणी करची, काँग्रेस खासदार फ्रांसीस सार्दिनान मागला. तशेंच सुरक्षेचे दिश्टीन फावो ती उपाय येवजण केले बगर वंदे भारत रेल्वे सुरू करची न्ही अशें सार्दिनाचें म्हणणें. आनी सरकाराकूय उलो मारता की आमचे काँग्रेस पार्टीनूय म्हणलां, हो रेल्वे मिनिस्टर जो आसा ताका आनीक दोन तीन पोर्टफोलियो आसात, तो तो फकत ताका रेल्वे दिवपाची, because it's a very important portfolio. ताजेर लक्ष घालपाक जाय. जुई आतां लेटस्ट गॅजेट्स जे सरकारान जायते कडेन घेवंक नात, they should decrease the speed of all these fast trains till they fit all these gadgets, till there are these gadgets to avoid accidents, automatic stopping, even on the tracks, wherever they can put. I'm not a technical man. And सगळें सुरू करतोच परत्यो ह्यो स्पिडी ट्रेन तुमी सुरू करया. गोंयांत घालपाक आशिल्ली ती फाट धरून बरें जालें. आमकां असले एक्सिडेंट नाकात. आमकां एक दोन मेल्यार आमचें काळीज रडटा. 208 आनी 208 लोक मरप म्हणल्यार हें फकाणां न्ही. Our hearts are with those bereaved. I know how much they must be suffering.